ताका मैले बरे राया हांव संवसाराचो उजवाड म्हणटा सोमी जो कोण म्हजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो वंदन तुका क्रिस्ता मैमे बरे राया वंदन तुका क्रिस्ता मैमे बरे राया सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो तुमचे सोवे आसो जुवांव फरमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुया जेजू आपली वाट धर नवेत आसतना जल्मातावन कुर्डो जावन आसलेल्या एकल्याक ताणें देखलो ताच्या शिसांनी ताचे लागीं विचारलें मिस्त्री हो कुर्डो जावन जल्मोंक कोणाचें पाता कारण ताचें की ताच्या आवय बापायचें जेजून ताका जाप दिली ह्या मनशान वा ताच्या आवय बापायन पाता केलें म्हूण न्हय पूण देवाची पथवी ताचे थंय कार्यान दिसून येवचे पासत तो असो जल्मलो दीस बुडासर म्हाका दगल्याचीं कामां आमी करूंक जाय रात येवची जाली तळखणाचें काम करूंक जायना हांव संवसारांत आसासर हांव संवसाराचो उजवाड इतलें म्हणून ताणें धरणीर तिंपी उडयली तिंपयेन माती कालयली आनी कालयलेली माती कुर्ड्याच्या दोळ्यांक सारोवन वस आनी सिलोवाम तळ्यांत धुवन काड म्हूण सांगलें सिलोम म्हळ्यार दादलो म्हूण अर्थ कुर्डो गेलो आनी ताणें धुलें आनी दिश्ट मेळोवन तो फाटीं परतलो तो वळू ताच्या शेजारची आनी हाचे आदीं तो भीक मागतना ताका पळयल्ली म्हणाली भीक मागूंक बसून आसतलो हसो न्हय थोडी म्हणाली हसतो हेर म्हणाली न्हय हो न्हय हो ताचे बरें दिसता मात्र तो वळू त्या मनशान म्हळें हांवूच तो ताणें ताका विचारलें तर तुजे दोळे कशे उक्ते जाले ताणें जाप दिली जेजू नांवाच्या एकल्यान इल्ली माती कालोवन म्हज्या दोळ्यांक लायली उपरांत सिलोम तळ्याक वच आनी धू म्हूण ताणें म्हाका सांगलें हांवें वचून धुतास म्हाका दिश्ट मेळ्ळी ताणें विचारलें तूं खंय आसा ताणें म्हळें हांव मेना तो वळो तांणी आदीं कुडो आसलेल्याक फारीजेवा हुजीर व्हेलो जेजून माती कालोवन ताचे दोळे उगडले तो दीस सोनवार ताका दिश्ट कशी मेळ्ळी म्हणून फारीजेवानी ताचे लागीं परत्यान विचारलें ताणें म्हळें ताणें इल्ली माती कालोवन म्हज्या दोळ्यांक लायली हांवें धुलें आनी आतां म्हाका दिसता तो वळू फारीजेवा मदले थोडे म्हणाले हो देवाचो मनीस न्हय कित्याक तो साब्बात पाळिना पूण हेर म्हणाले एक पातकी मनशान असली असर्या करची जाल्यार कशें अशें तांचे मदें विवाद उपजालो देखून फारीजेव परत्यान ताचे लागीं विचारी ताणें तुजे दोळे उगडले म्हणटाय न्हय आसूं तर ह्या मनशा विशयांत तूं कितें म्हणटाय ताणें म्हळें तो एक प्रवादी तो मनीस निजाकी आदीं कुर्डो आनी उपरांत ताका दिश्ट मेळ्ळी म्हूण फात घेवंक जुदेव कबूल जाले नात देखून ताच्या आवय बापायक आपोवन धाडन हो तुमचो पूत न्हू जल्मातावन कुर्डो म्हूण तुमी म्हणटात हसवे तर आतां ताका दोळे दिसतात कशे म्हणून तांणी सवालां केलीं ताच्या आवय बापायन जाप दिली हो आमचो पूत आनी तो जल्मातावन कुर्डो हें आमी जनाव
पूण ताका आतां दिसता कशें आनी कोणें ताचे दोळे उक्ते केले हे आमी नेनाव. ताचे लागींच विचारा, तो प्रायसो आपणा विशयांत तसो सांगतलो. जुदेवांच्या बियान ताच्या आवयपण अशें म्हळें, कित्याक कोणी जेजूक क्रिस्त म्हणून पासारीत जाल्यार ताका सिनोगा भायर घाली जाय म्हणून जुदेवांनी हाचे आदींच थारायिल्लें. देखूनच ताच्या आवयपण तो प्रायसो ताचे लागींच विचारा म्हूण म्हणलें. अशें आदीं कुडो आसल्या ह्या मनशाक जुदेवान दुसरे फावटी आपयलो आनी ताका सांगलें, देवाचे नांवें शपथ घालून सत सांग, तो मनीस पातकी म्हणून आमी जाणाव. ताणें जाप दिली, तो पातकी वा न्हय तें हांव नेना, इतलें मात्र हांव जाणा. हांव आदीं कुडो आसलो पूण आतां म्हाका दिसता. ताणें ताका विचारलें, ताणें तुका कितें केलें? तुजे दोळे ताणें कशें उक्तें केलें? ताणें जाप दिली, एक फावटी हांवें तुमकां सांगून जालें, पूण तुमी ताका कान दिले नात. परत्यान तुमकां कित्याक तें आयका जाय जालां? तुमी ताचे शीस जावंक कशी व्हरतात कितें? तितल्यार ते ताका केंडून म्हणले, तूं ताचो शीस, आमी मोयजेचे शीस. मोयचे लागीं देव उलयलो म्हणून आमी जाणाव, पूण हो मनीस खंय तावन आयला तें आमी नेनाव. त्या मनशान जाप दिली, विचित्र संगत ही, म्हजे दोळे उगड मनीस हो, तरी तो खंयचो म्हणून तुमी नेनात. देव पातक्यांक आयकना म्हणून आमी जाणाव, पूण आपणाची भक्त आदारन आपणाचे कुशीक करतेल्याक तो खंडीत आयकता. कुर्डो जावन आसलेल्याचे दोळे कोणी उक्ते केले म्हणून आमी येदोळ पर्यंत आयकल्लें ना. हो मनीस हो देवाचो मनीस न्हय जाल्लो जाल्यार तो कितेंच करूंक शकतो ना. तांणी ताका म्हळें, पातकांतसो जल म्हणून ल्हान व्हड जाल्लो तूं आमकां शिकोवंक भायर सरलाय कितें? आनी तांणी ताका भायर घालो. ताका भायर घाल्ली खबर जेजूच्या कानान पडली. तो ताका मेळ्ळो तेन्ना जेजून विचारलें, देवाच्या पुताक तूं सत म्हणटाय? ताणें जाप दिली, सैबा, तो कोण म्हूण म्हाका सांग, हांव सत म्हणटां. जेजून ताका म्हळें, तुवें ताका पळयलाय, तुजे लागीं उलयता तोच तो. ताणें जाप दिली, हांव सत म्हणटां सुमिया. आनी सर पडून जेजूक ताणें नमस्कार केलो. तितल्यार जेजून म्हळें, नितीचें फैसल दिवंक म्हणून हांव ह्या संवसारांत आयलां. कुर्ड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुर्डे जावच्याक हांव आयलां. तांचे संगता आसलेल्या थोड्या फारीचेवांनी हें आयकून ताचे लागीं विचारलें, तर आमी कुर्डे गाय? जेजू तांकां म्हणालो, तुमी कुर्डे जाल्ले जाल्यार तुमी गुन्यांवकार जाते नात, पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुमी म्हणटात जाल्यान तुमी पातकांतच आसात. देवाचें उतर हे, वाकळी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावानो, भयण्यानो आनी प्रत्येक जावन आपापल्या घरांत आसून हें पवित्र बलिदान पळोवन आयकून पात्र घेवच्या सोमेस्त भावंडानो, साबार संगती आमच्या जिवनांत
यांत्रीक तरान चलतात. आमी सकाळी उठता, गरजेचीं कामां करणं, कामाक वचें, फाटीं येवचें, असल्यो संगती चड चिंती नासतना यांत्रीक तरान जाते आसतात. आनी एक गजल यांत्रीक तरान जावची, खंय आमच्या दोळ्यां कडेन दुखलें, खंय आमच्या नाका कडेन खुरजुलें, तक्षणच आमचो हात थंयसर येता. आमी चिंतूंक वचना, आमी चिंतच्या पयलेंच आमचो हात आमच्या ह्या मुखामळाच्या रक्षणेक धांवता. पूण ह्या दिसांनी आमकां सांगतात, तोंड आपड नाका, दोळे आपड नाका, नाका कडेन आपड नाका, हात तवळ तवळ धू आनी जागृत कर. कित्याक म्हळ्यार कोरोना व्हायरस आमचे बवरी आसा, वसो लागची साध्यता आसा. आमच्या हाता मारिफातच आमकां आमच्या जिवा भितर पिडा हाडची परिगत येवन पावल्या. आमी कितलें जागृत केल्यारी आमच्या हातांक तितल्या सुलाभान नियंत्रणार दवरूंक जायना म्हणून आमी जाणाव. कित्याक म्हळ्यार आमचें सगळें जिवनच अशें, आमचो सगळो भागच असो एकामेकाचें रक्षण करच्याक मुखार सरता. एका तराची यांत्रिकता आमच्या भितर आसा, तरी आतां चड आनी चड आमी जागृत जायचें, जागृत जायचें, काळोख आतांचें न्ही, उजवाडांत जियेचें म्हणून आमकां सांगतात देखून. आनी तें करचें गरजेचें देखून आमी आमच्याच चलन वलनाचेर निगा दवरनासाव. आमचे हात खंय आसात, आमी खंयसर वेता, आमी कोणा सांगाता उलयता, खंयसर कशें बसता, त्या विशयान चड आनी चड आमी निगा दवरनासाव. हाचो अर्थ कितें गी म्हळ्यार आमी आमचेरच दोळे दवरना, आमच्या अंतरीक दिश्टी मारिफात चड उजवाड जोडुल्ली मनशां कशीं जिवंक आशेता. एका वाटेन दोळ्यांची दिश्ट आनी एका वाटेन काळजाची वा बावार्थाची दिश्ट, ह्या दोन संगती विशयांत आयचो वांजेल उलयता. दोळ्यांची दिश्ट नातले एकल्या मनशाक जेजून गूण केलो, माती ताची तिंपी लावन किरोवन ताच्या दोळ्यांक पुसली आनी ताचे दोळे उगडच्या खातीर ताणें एक ल्हानशें काम करूंक स्वंत कुशेन ताका आदेश दिलो. ताणें म्हळें, वस आनी सिलोवाम तळ्यांत तुका धू म्हणून. जर वो मनीस वचोना, ताणें ती माती आपल्या दोळ्यांकच दवरून घेतली जाल्यार तो खंडीत बरो जातो ना. ताणेंय देवाचो आदेश पाळूंक आसलो. एका वाटेन देव आमकां कुमक करता तरी, आनी एका वाटेन आमी ताच्या उतराक काल्तिमान घालीचय, विधेय जायचय आनी आमचो सहकार आमी दिलो जाल्यार मात्र चड बरेपण जाता आनी आमचे खरेच दोळे, काळजाचे दोळे, अंतस्करणाचे दोळे उगडटात म्हणून आमी आयच्या वाचपान समजता. देवाच्या कुशेक कल्तिमान घाल्ली मनशां, मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, उजवाडांत जियोवची मनशां, तांकां काळोखाची भिरांत ना. कोण पाताक करता, कोण हेरांक अन्याय करूंक पळयता, कोण वेवस्थीत तरान दुसऱ्यांक नाश करूंक, तांकां दुखोवंक पळयता, तसलीं मनशां काळोखांची येतात, तसलीं मनशां फटकीरपणांची येतात. पूण जेजू तसल्या काळोखाच्या जिवनांतावन आमकां भायर हाडच्याक, ह्या संवसाराक आयलो म्हणून दाखोवन दिवच्याक एक अजाप करून आमकां हें महान सत शिकयता. आमचे भितर थोड्यो ओडण्यो आसात, हेरांक दुखोवच्यो वा नाश करच्यो वा तांकां नश्ट करच्यो, ह्यो ओडण्यो आमी दमून दवरून चड आनी चड हेरांक बरें करच्यो, उजवाडाच्यो करण्यो करूंक जेजून प्रेरण मात्र न्ही, एक नमुनो वा आदर्श आमकां दिलो मात्र न्ही, आमच्या भितर रावन आमकां ताच्या पवित्रात्म्याचो आदार दिवन ताच्या उजवाडान, ताच्या शब्दाच्या उजवाडान आमचें जिवन चलोवंक तो आमकां कुमक करता. आमचें कुड्डेपण कशें काडचें? पयल्या वाचपांत आमी समजल्ल्या प्रमाणें
देवान पळयल्ल्या बरी पळय जई. सामुएलीन जेसेच्या भुरग्यांक तांचें भायलें रूप पळयल्ल्या वेळार देवान ताच्या काळजान सांगलें, तूं भायलें रूप पळयताय, मनीस भायलें रूप पळयता, पूण देव काळीस पारखिता. आमी देवान पळयल्ल्या बरी पळय जई जाल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे ताच्या उतराच्या उजवाडान आनी ताच्या आत्म्याच्या उजवाडान हर एक संगत पारखून पळोवंक जाय. आनी देवूच त्या वेळार आमच्या अंतस्करणांत जोगतें मार्गदर्शन दिता. सामुएल उजवाडांत जियोवचो मनीस जालो. एका फाटल्यान एक जेसेच्या पुतांक ताच्या मुखार हाडलेल्या वेळार देव ताका समजयतलो, हो न्हय तो न्हय, आनी निमाणें दाविदाक तो ल्हानसो भुरगो तरी तसल्याक देवान विंचून काडलो म्हणून सामुएलान ताका मागकुल्लो आमी जाणा जाल्या. सारकें आसल्या मनशाक, जोगतें आसल्या मनशाक देव विंचता मात्र न्हय ताका इस्रायलाचो राय करून दिता. आमचें गमन संपूर्ण देवाचेर दवरल्यार आनी आमचें मागणें तशेंच आमी केलें जाल्यार आमी दिसपडतें उजवाडान जियोवची मनशां जावंक पावता. देखूनच किर्तनकार म्हणटा, सरस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. काळोखाच्या बुयारांतल्यान चल्ल्यारी आपणाक भिरांत ना, कित्याक ताचो दांडो आनी ताचें बेत ताका बोळ दिता, धैर्य दिता. देखून किर्तनकार सोम्याचेरच विश्वास दवरून सोलोवंक आमकां प्रेरण दिता मात्र न्हय, असलें मागणें कर आमी जियोवंक आमकां आदार दिता. सांत पावलोनी एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांत सांगिल्ले प्रमाणे एका काळार आमी काळोखाच्या जिवनांत जिवन आसल्या, पूण आमकां देवान उजवाडाच्या जिवनाक हाडल्यान आनी आमी उजवाडाचीं भुरगीं जावन जियेजय म्हणून ताची आशा. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, जेजू संवसाराचो उजवाड म्हणून आज हेच्या वाचपांत आमी आयकलें. मातेवाच्या वांजेलान जेजून म्हणान तुमी संवसाराचो उजवाड म्हणून. जेजू संवसाराचो उजवाड आनी आमी संवसाराचो उजवाड. जशें सुर्याक एक उजवाड आसा आनी चंद्राक एक उजवाड आसा, तशें जेजूचो एक उजवाड आसा आनी आमचो एक उजवाड आसा. सुर्याचो उजवाड तसोच तो हेरातावन घेतलो न्हय, पूण चंद्राचो उजवाड सुर्यातावन घेतलो आनी चंद्र तसलो भोव मधुर वा मंद उजवाड सगळ्या पृथ्वेचेर आनी आपणा बोवारी फांकयता. आमकांय तसलेंच काम, आमी सोम्यालोकचो उजवाड घेजय आनी हो उजवाड आमच्या जिवितांत आमचें जिवितच प्रतिफलन जावच्या उजवाडा जाय आनी आमच्या जिविताच्या उजवाडा मारिफात हेरांनी सोम्याचो उजवाड देखूंक पाव जाय, सारकी वाट समज जाय. आनी आतां एक आईन घडी आमी न्हिदेंतलें उठा जाय जाल्ली, आमी काळोखांची कामां सोडी जाय जाली. सगळो संवसारभर मरणाच्या सावळेंत जियेता आमी जाणा आनी आमी त्या संगतीक कांय पयस ना. आनी तशें आसतना फाटली जिणी कशी आसा ती वरोन पळोवची. काळोखाची कृत्यां केल्यांत तर वा चिंतना चिंतल्यांत तर आनी उतरां उलयल्यांत तर ताचे पासत आमी पातकांचें बोगसाणें मागचें. जिणयेचें रुपांतर जावंक, आमचे जिणयेचें कन्वर्ट तर जावंक आमी सोम्या कडेन मागचें. सोम्या म्हाका बोगसी, हांवें केल्ल्यो चुकी म्हाका बोगसी, जिविताची दिश्ट म्हाका दी, उजवाडाची दिश्ट म्हाका दी म्हणून आज आमी सोम्या कडेन माग जाय. आनी साबार जाण आतां काळोखांत आसले भायर येवंक पळयतात, तसल्यांक तांकां हात धरून, तांचो हात धरून तांकां आदार दिवंकी आमी फुडें सर जाय. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, ही कोणाची सूख अशें म्हणून ताणें विचारलें. फारिजेवांनी तूं पातकी अशें म्हणून त्या मनशाकच पातकी म्हूण केलो मात्र न्ही, जेजूकी पातकी म्हणलो. सिसांनी विचारलें कोणाची सूख म्हणून, हाची गी ह्याच्या आवय बापायची. जेजून म्हळें हें देवाची महिमा रुजू जावच्याक, जाहीर जावच्याक घडिल्लें घडीत म्हणून. आमी तशें लेखयत गी आतांची परिस्थिती देवाची महिमा आमी जाणा जावच्या खातीर कशें घडलां म्हणून. थोडे फावटी सक्कड संगती देवाची महिमा म्हणून आमकां वळखूंक कश्ट मारतात, तरी
हातू देवाचो हात आसा आमकां संरक्षण करच्याक आमी जागृत जावच्याक देव नासतना कितेंच घडना म्हणल्यार आमी जाणाव जाय कोनू आनी देव सई घालनासतना कितेंच जायना म्हणून आमी जाणाव देखून आमचो भावार्थें शिकयता देखून आमकां ह्या संगतीतावन सोमी एक विशेष लिसांव दिता आनी तें जावन आसा आमी निरंतरी उजवाडाची मनशां जावन जिवंक काळोखाच्या कृत्यांतान पयस सरूंक निर्धार घेवचो खोटेपण करूंक आमकां सुलाबान ओडून येतात बरेपण करूंक मस्तू वेळ अभ्यास करी जाय पडटा खोटेपण शिकोवंक चड वेळ नाका बरेपण शिकोवंक आनी करूंक मस्तू अभ्यास जाय आनी तसलो अभ्यास आमी करी जाय जाल्यार देवाचो आदारी आमकां जाय देखून आज आमच्या ह्या सगळ्या संवसाराच्या लोकां पासून मागता आसतना आमचें जिवनी परिवर्तन जाल्लें जावं रुपांतर जाल्लें जावं सोम्याच्या उजवाडान उजवाडलें जावं दी म्हणून मागया सर लोकांक एका तराची नवी जागृती आयिल्ली आपल्या कुडीचो जीव राखचे मात्र न्ही आत्मीक जीव राखची जागृती उपदेवन येवं दी सोम्या जेजूक ती वळखूंक सोकोन दीत देवा बापाक वळखूंक सोकोन दीत आनी देवा थंय फाटीं येवं दीत म्हणून आमी मागया